दिसपडती वाचपां सद्या काळाचो 15वो हप्तो, दीस बुधवार. पयलें वाचप निर्गमान पुस्तकांतलें वाचप. मोयजे आपल्या मावा जेत्रसो मिदियानाच्या याजकाचो बोकऱ्या हिंड राखतालो. एक दीस तो आपलो हिंड आरण्य उतरून व्हरून गेलो आनी तो हेरोबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एक जुलकुटा मदें ताका दिश्टीक पडलो. जुलकूट जळतालें पूण तें लासनातलें. तें ताणें देखलें. मोयजेन म्हळें, जुलकूट कित्याक लासना? हें विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोयजे तें पळोवंक लागीं सरतालो तें सर्वेस्परान पळयलें आनी जुलकुटा मदें तावन ताणें एक ताळो आयकलो, मोयजे, मोयजे. मोयजेन जाप दिली, आबळे, हांव हांगा आसा. देवान म्हळें, हांगा लागीं सरनाका, तुज्या पांयाच्यो वाणो काड, कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हांव तुज्या पुर्वजाचो देव, देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. तेन्ना मोयजेन आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो. इस्रायलिताची बोब आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तगार तांकां कशें दग दितात म्हूण हांवें पळयलां. तर आतां ये आनी म्हजे परजेक इस्रायलितांक इजिप्तांतले भायर काडूंक हांव तुका पाराव्या सरशीन धाडटा. मोयजेन देवाक म्हळें, पाराव्या सरशीन वचूंक आनी इस्रायलितांक इजिप्तांतले भायर काडूंक हांव कोण? पूण देवान ताका जाप दिली, हांव तुजे सवें आसतलो. हांवें तुका धाडलां म्हूण कळच्याक कुणा ही. तुवें म्हजे परजेक इजिप्तांतले भायर काडटास तुमी ह्या दोंगरार देवाची स्तुती करतल्यात. देवाचें उतर हें. कीर्तन. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर, म्हजें सगळें अंतस्कर ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसरनाका. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, सर तुज्यो पिडा पयस करता. तुजो जीव फोंडांतलो निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळतीचो मुकूट घालता. सरेस्पराची कृत्यां तारण दितात, जुलूम भोगतल्यांक तो न्याय नीत करून दिता. मोयजेक ताणें आपलो वांटो उगडाप्यो केल्यो, इस्रायलाच्या भुरग्यांक आपलीं आसार्यां दाखयलीं. मातेवा प्रमाणे सुवार्ता. त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धनया, जाणट्या आनी बुदवंता तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानाक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हजे आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी व्हेलां ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. देवाचें उतर हें.